सर आयच्या दिसा लास्ट दिसा तुम्ही फॉर्म फिलअप केल्ले आहा तुमच्या पॅनलान आहा ते कितें सांगचे दिसता तुमकां? म्हज्या बरोबर आतां आसा वॉर्ड नंबर 28तल्यान नितीन नाशनोडकर, 29तल्यान लिब्रेटा मेंडेस आनी 30तल्यान एडवोकेट वैभव साळगांवकर. हे आमी सामके रायबंदरचे थंयचे लोकल वाड्यार एक्टीव अशे कॅन्डिडेट दिल्या. ते सगळे बरोबर आसा आनी रायबंदरा खातीर एक स्पेशल लक्ष दिवन काम करपाचें म्हणून आमी सगळ्यांनी चिंतलां. म्हणून रायबंदरा कडेन इतलेंच मागता की तांकां बऱ्या हातून सपोर्ट करचो. तुमकां कितें सांगचे दिसता? आज काल हांवें म्हजें नॉमिनेशन फायल केलें आनी वॉर्ड नंबर 28तल्यान फुडें जाला. असो लोकांचो भरपूर असो प्रतिसाद घेवन रायबंदची खुबशीं कामां पेंडींग आसा. जशें म्हण आतां गार्बेज एक व्हडलो इश्यू जाल्लो आसा जो म्हाका दिसता कमीत कमी 5 वर्सां जालीं आमी ट्राय करता गार्बेज इश्यू सॉर्ट आवट करपाक म्हज्या लेवलाचेर, पण जावना. कावन्सिलरान खंय तरी गांव अवॉयड केल्लो आसा. प्लस खूब अशे स्मार्ट सिटीच्या अंडर जे प्रोजेक्ट काडले, स्पेशली ग्रावंड. आयज ग्रावंड रायबंदचो 10 वर्सां जालीं पेंडींग आसा, ताजेर कांयच जायना. पण जेटी खंय तरी रायबंदची 5 वर्सां भितर कंप्लीट जाली. ही जेटी कोणा खातीर? नुस्तेकारां खातीर, गांवकारां खातीर, कोणा खातीर? हो व्हडलो इश्यू जाल्लो आसा. आतां गांवांत भंय पडला ही जेटी जर नुस्तेकारां खातीर आसा जाल्यार 5 मिटराची जेटी कित्याक बांदपाक जाय? हे अशे खुबशे प्रश्न आसा आमच्या मनान जे क्लियर जावना आनी क्लियर जावना. प्लस काल पयलीं इनॉग्रेशन जालें 15 दीस पयलीं. इनॉग्रेशनाक रायबंदच्या एका मनशाक आफोवना. जर ही जेटी रायबंदरा खातीर आसा जाल्यार रायबंदचे कोणाक तरी तुमी आफोवपाक जाय आशिल्ले. तशेंच स्मार्ट सिटीच्या अंडर बसीस घातिल्ल्यो. आज दोनापावल मेर्शे सारक्या गांवांत बसी भोंवता स्मार्ट सिटीच्या अंडर, पण रायबंदरा स्मार्ट सिटीच्या अंडर येवन रायबंदरान बसी ना. सो म्हटल्यार रायबंदराक कित्याक अवॉयड केल्ले? जाल्यार कांय ना, फक्त इलेक्शनाच्या टायमार रायबंदर जाय हो व्हडलो प्रश्न आसा. सिवरेज इश्यू जे लायन्स घेतल्या भितरल्यान ताका कनेक्टिविटी मेळटली काय ना. लास्ट भर पावसान चेंबरांतल्यान उदक भायर सरतालें झऱ्यांचें. सो जर सिवरेज कनेक्ट करता जाल्यार कितें भायर सरतलें तें तुमकां आनी कितें सांगू? हे सगळे विशय आसा आनी ह्या खातीर आमी रायबंदकारांचो पॅनल रायबंदर लोकांनी फूल स्विंग निवडून दिवपाची अत्यंत गरज आसा. आनी ह्या खातीर उत्पलबाईच्या फाटल्यान रावन आमी असो सपोर्ट दिला. ह्या फाटी रायबंदरान कितें तरी बदल घडपाक जाय आनी लोकांचे डिसिजन बदल घडटलो. आनी डेफिनेटली 3तले 3 सीट रायबंदचे ह्या फाटी आमी पणजेकारांक निवडून. मॅडम, वॉट यू लायक टू से फिल द नॉमिनेशन फॉर्म? फर्स्ट ऑफ ऑल आमचो उदकाचो सारको प्रॉब्लम. आमकां उदक येयत ना. फॉर मी ऑल्सो एवरी अर्ली मॉर्निंग आय हॅव टू गो. दुसऱ्या कडेसान उदक हाडूंक पडटा. मागीर गार्बेज एक आमचो इश्यू आहा. ग्रावंड तर आमचो कितली वर्सां जालीं एक्वायर केला म्हणटा बाई आसतना पासून, पूण तो आजून इम्प्लिमेंटींग कडल्यान जावंकच ना. आनी खूब वस्तू आहा ह्यो. पूण आमी सगल्यांनी रिबंदर लोकांनी एकठांय जावन लोकांचोय आमकां सपोर्ट जाय. आतां आमकां उत्पल बाईन सपोर्ट केला. सो इतलेंच सांगूंक सोदता. तुमी खंयच्या वॉर्डान? आमी वॉर्ड नंबर 29. नांव कशें? नांव कशें? नाव कितें तुमचें? लिबरेटा मेंडेस. वैभव, एज अ यंगेस्ट तुवें फॉर्म फिलअप केला स्पेसिफीक इलेक्शनाक लागून, कितें सांगचे आनी कशी तयारी आसतली तुजी? तयारी सामकी बरी चल्ला आनी जितल्या घरांनी आमी गेला तितून सामको बेस्ट रिस्पॉन्स मेळ्ळा. आनी आमी अशे कॉर्पोरेटर्स जे दिवपाक जाय रायबंदच्यान ते सामके वोकल आसपाक जाय. प्रेसींग इश्यूज आसा, गार्बेज सांगलो, उदक सांगलो, रस्त्याचे इश्यू जाले, तेजेर सामके वोकली उलोवपाक जाय. बेश्टे थंयसर वचोन आमदार कितें सांगता ते न आयकता रायबंदचे लोक जे कितें तेंचे विचार आसा ते आमकां फुडें व्हरपाक जाय. तेंच्यो आयडियाज घेवन आमकां डेव्हलपमेंट विथ कन्सेंट करपाक जाय. म्हणजे लोकांक विचारून कितें तें जावपाक जाय. डेव्हलपमेंट लोकांच्या माथ्यार मारपाक जायना. ही एक आमची कॉन्सेप्ट आसा. तुमी आतां मार्केटाचो विशय घेतलो. मार्केटान सुद्दां जे लोकल आसा पळय रायबंदचे तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स दिवंक जाय अशें सगळ्या रायबंदकारांक दिसता. कसिनोचो इशू आसा. कसिनो आतां सद्या पणजेन आसा पूण ती फुडें रायबंदरा येतले. जर एक सुद्दां थंयसर रायबंदरा कसिनोचे येयले जाल्यार पाट्या वयल्यान फोंडव्यान पावपाक आमकां 20 मिनटां लागतली. इतली आमची रायबंदची तितली कॅपेसिटी ना की कसिनोचो लोड आमी हँडल करपाक शकता. आनी रायबंदरान जर कसिनो येता जाल्यार आमी फुडें सरून ताका पयलीं अपोज करतले आनी आमी लोकां बरोबर रावतले. दुसरो आतां ग्रावंडाचो बीन इशू आसा तो ऑलरेडी सांगला. 2019 मनोहरबाईच्या टायमार तो जागो एक्वायर जाल्लो ग्रावंडा खातीर आनी आजून ती डिलिव्हरी जावना. म्हणजे 8 वर्सां फक्त तुमी बेजीक ग्रावंड दिवपाक सुद्दां आज रायबंदकारांक रडयता. भुरग्यांक यूथ रिलेटेड जे इशू आसा ते आमी फुडें घेतले ह्याय फुडें आनी वी वील स्टँड विथ द पीपल.
तर तुमच्या पॅनलांतले सगळ्यांनी फॉर्म फिलअप केलो सो जेन्ना तुमी कॅम्पेनिंगाक वयता ते थोडे तुमी स्टार्ट केला कसो रिस्पॉन्स मेळटा आमकां अत्यंत बरो रिस्पॉन्स आनी हे सगळे एकठांय येवन केला तातूंतय लोक खूश आसा आनी एक चेंज जाय हे सगळ्यांक दिसता आनी म्हाका दिसता ज्या तरेन तुमी पळयला यंग आनी सगळे त्या वॉर्डान एक्टीव आनी वॉर्डा बद्दल लोकांचे चिंतणार लोक आमी दिल्या कॅन्डिडेट सो बरो रिस्पॉन्स आसा थँक्यू 30चे 30 धरले आमी दोन कडेन दुसऱ्या हाका सपोर्ट करता Independent बाकीचे खंयच्या चालू आसा वॉर्डान थोडे. ते? ना ते आमी डिक्लेअर तांणी फॉर्म भरला ते अजून म्हाका कन्फर्मेशन मेळूंक ना ते जातकच सारखे 1-2 दिसांनी आमी डिक्लेअर ऑलमोस्ट आता आमी पणजेकार आमी जवळ जवळ भरला 1-2 आसा ते भरतात म्हणजे टोटल कितके 28 जातले काय हय बरो. सगळे चालू आसा दोग जाण लोक फॉर्म भरपाचे सो इंडिपेंडंट दोन तुमी कॅन्डिडेटाक सपोर्ट दाखयता तुमचे चड करून तांणी फॉर्म भरूंक जाय अजून बट वील डिक्लेअर इट आफ्टर थँक्यू थँक्यू सर